नेत्रावळी साकून आमी कुट्टे वचपा भायर सरल्या. कुड्ड्याक आसा आनी म्हाजे फाटल्यान जो रोड तुमी पळयला आमी ह्याच रोडान भितर सरले आनी इतले पर्यंत आमकां येवपाक मेळ्ळा. सायडीच्यान तुमी पळयला उदक हांगा फुगलेले आसा, म्हणल्यार डॅमाची जी पातळी आसा उदकाची आजून देंवली ना. जशे आमी मुखार हात दाखयतले हो रोड मुखार कुड्डे गांवांत वता ज्या जाग्यार सोमेश्वर देवस्थान आसा. आनी ह्या वर्साक जेन्ना ह्या जाग्यार साकून मुखार वचपाक ट्रॅवलिंग करपाक मेळना ह्याच खातीर थोडी लोकांनी ट्रॅवलिंग ह्या फातरावयल्यान चोडून पांय वाटेन केल्ले आसा. पूण जे लोक हांगा वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यान येता, जे कुड्डे रावताले, जे वेगवेगळ्या जाग्यांनी सेटल जाल्ले आसा, हे लोक ह्या वर्साक ह्या जात्रेच्या निमतान ह्या सोमेश्वर देवस्थानाक तीर्थ प्रसादा खातीर येवपाक अडथळो जाल्लो आसा. आनी ह्याच खातीर देवस्थान कमिटीन ह्या वर्साची जे उत्सव आसा तो कॅन्सल केल्लो आसा. चाळीस वर्सां पयलीं ह्याच घरांनी लोक संवसार करताले आनी आयज वण्टी पडलेली आसा. जे आमी आंगण म्हणटा त्या आंगणाक उदक पावल्लें आसा आनी हो गांव आसा कुड्डेचो. घरां जमीनदोस जाल्ली आसा आनी आयज आमी जेन्ना कुड्डे येतले ज्या घरांनी हे लोक रावताले ते म्हाका दिसता ह्या घरांक पळोवन दोळ्यांतल्यान दुकां काडटा आसतले. कित्याक आपली घर भुरगीपण ह्या जाग्यार आमी काडलेले आसा. ज्या जाग्यार आमी हो ग्रावंड रिपोर्ट मारता सगळे फातर जाल्ले आसा, विरान जाल्ले आसा, लोक तुमकां दिश्टी पडना. पण हांगा जे कोण ट्युरिस्ट येता ह्या डॅमाची सोबीतकाय पळोवपा खातीर ते तितलेच हांगा आसा. बाकीचे तुमकां सगळ्याक फातर आनी मुखार ह्या साळावले धरणाचें उदक इतलेंच दिश्टी पडटा. हें आसा कुड्डे. खंय साकून आयल्या? दर्शनाक, सोमेश्वरा दर्शनाक. हय. खंय साकून आयला? केपे साकून. वर्सान वर्स येता? हय. उदक लागला, रस्तो ब्लॉक आसा, मागीर कितें केलें? चलून आयल्या थंय साकून? चलून येले, ते त्रास पडले मातशे. त्रास पडले. सोमेश्वर देवस्थान ज्या तरेन लोक येता, जात्राय बीन जाता हांगा. जात्रा ह्या वर्सा कॅन्सल जाल्ली आसा, खबर आसा तुमकां? कित्याक लागून म्हण कॅन्सल जाले? उदका लागून कॅन्सल जाल्ली. उदका लागून घाम आयल्लो आसा. कितले वेळ चल्ले? 2 किलोमिटर आसतले चल्ले. खंय साकून आयल्या? हांव केपेसो तो केरी साकून आयला. हा, आमची सत्तरी केरी. सत्तरी केरी आयकले तुम्ही? सत्तरी केरी साकून लोक हांगा सोमेश्वराचे दर्शन घेवपा खातीर आयल्या आनी ते म्हणल्यार 2 किलोमिटर चलून. आनी ह्या वर्साक उदक आसा त्याच खातीर लोकांक हे 2 किलोमिटर चलपाक पडला. आनी जो भाव उलयला तो केपेच्यान आयिल्लो आसा. ह्याच खातीर म्हणला की लोक उदक भरला खरें, रस्तो बुडला खरें, तरी आसतना तुमी पळयला
गाड़ी हड़पाक मेना लोग चलून ये आपको चल के कितना आना पड़ा? अप्रोक्स 2 किलोमीटर हम लोगों को पैदल वॉक करके आना पड़ा। बाकी बीच का जो रास्ता है वो पानी में डूबा हुआ है और यहाँ का है, लेकिन इधर में भी आपको कुछ निकला हुआ है कुछ डूबा हुआ है। तो 2 किलोमीटर जैसा हम लोग गाड़ी वहाँ पार्क करके 2 किलोमीटर है, सामने मंदिर है लगभग 2 किलोमीटर है। आपको कौन बोला कि बाबा ये जो डैम इफेक्ट? यहाँ पे आने के बाद 2-4 लोगों से पता चला कि इस एरिया का डैम जो है वहाँ पे एक मंदिर है जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। तो हम लोगों का भी प्लानिंग हुआ कि चलो उस जगह को देखा जाए। तो यहाँ हम लोग अपना टीम लेकर के सबको आए हैं घूमने के लिए, जो हम लोग दोस्त लोग हैं सबको घूमने के लिए आए हुए हैं। ह्यूमिडिटी है, बाकी सब कुछ नॉर्मल, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। श्रद्धाळू हंगा आयिल्ले आसा, आमी देवाचे दर्शन बीन घेवया। शिवलिंग भितर आसा, भटजी हांगा येता पुजा पाठ करपा खातीर, उदक आसले कारणान एक एक फाटी येवपाक त्रास जाता, आनी अशे ह्या देवळा कडल्यान आमी हो ग्राउंड रिपोर्ट मारलेलो आसा। वत इतले कडक आसा, ह्या वतांतल्यान सुद्दां आमी लोकां बरोबर चलून सोमेश्वराचे दर्शन घेतले। फाटल्यान देवूळ तुमकां दिसतले सुनसान आसा, देव इतलोच भितर आसा, पण जे लोक गांवांत रावताले 38 वर्सां पयलीं ह्या जाग्या वयल्यान सरकारान रिहेबिलिट केल्ले आसा। उदक गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी दिवपा खातीर जे उदक भरलां, आनी ह्या खातीर जे वार्शीक हांगा सोमेश्वर देवस्थानाची जी जात्रा जाताली, जेका आमी म्हणटा तीर्थ प्रसाद जातालो, ह्या वर्साक कॅन्सल केल्लो आसा। कित्याक येवपा खातीर ह्या देवळा कडेन लोकांक रस्तो ना। जो रस्तो आसा उदकाच्या पोंदाक गेल्लो आसा, आनी ह्याच खातीर जितले लोक ह्या गांवांनी रावताले गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी जेन्ना स्थलांतर जाल्ले आसा, ह्या देवळांक येवपाक लोक विसरना। ह्या वर्साक लोकांक दूख जाल्लें आसा की देवळांक जे आमी म्हणलां की तीर्थ प्रसाद घेवपा खातीर वार्शीक लोक हांगा येता, ह्या वर्साक लोक ना। ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन जेन्ना हो ग्राउंड रिपोर्ट घेवन येतना, काल आमी वाडे आसले जे आमी म्हणलां महालक्ष्मीचे देवस्थानाची मुर्ती स्थापना जाल्ली आसा 2 नंबरार, आनी त्या निमतान सुभाष शिरोडकर वाडे आयल्लो। जेन्ना एक प्रोग्रामाक तेणें उलयतना म्हणलां हें सोमेश्वराचें जें देवस्थान आसा, हें आमी खंय तरी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जशें महालक्ष्मीचें देवस्थान सरकारान मदत करून ज्या वाडे 2 नंबरार व्हेल्ले आसा, अशेंच ही मुर्ती स्थापना ज्या जाग्यार लोक रावता वाडेच्या भागांनी, ज्या जाग्यार जमीन मेळटली एक्वायर करून, ही मुर्ती खंय तरी त्या जाग्यार खंय तरी स्थापना करपाचें सुभाष शिरोडकरान उलयल्लें आसा। आमकांय दिसता की जी मुर्ती हांगा आसा ती स्थलांतर करून लोकांचे जे वार्शीक जेन्ना लोक म्हणटा की तीर्थ प्रसाद जाता, पुजा पाठ जाता, भटजी हांगा येता, जाल्यार हें खंय तरी म्हाका दिसता उदकाक लागून बंद पडलेलें आसा। पूण आयज ह्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन आमची मागणी आसतली जे सुभाष शिरोडकरान उलयलां तें खंय तरी जावपाक जाय। कित्याक आमी ह्या जाग्यार आयले नंतर लोकांक खंय तरी याद येता की आमी हांगा रावताले, खेळटाले, हांगा नाटकां जातालीं, जो गांव आसा सराउंडींग 38 वर्सांची पयलीं ना आमच्या हाती मोबायल आसले, पूण लोकांक ज्या तरेन काळकांक सुद्दां लोक येवन हांगा पेट्रोल मासाचेर सुद्दां हांगा नाटकां जालें अशें आमी आयकल्या। आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की जे पयलींचे लोक आसा कुड्डेचें नांव काडलें की रडपाक लागता, हेच तरी खंय तरी म्हाका दिसता जी एकवट आसली लोकांची, आनी ह्या गांवांक जे रावणारे लोक आसा, क्रिश्चन धरा, हिंदू धरा, ना जाल्यार मुस्लीम धरा, एक खंय तरी लोकांक एकजूट आसली, आनी ह्याच खातीर ह्या कुड्डेचें नांव आजून सुद्दां जेन्ना आमी घेता जाल्यार एक खंय तरी म्हाका दिसता म्हत्व आसा। आनी अशा कुड्डेक आमी सोमेश्वर देवस्थानाच्या समोरल्यान हो ग्रावंड रिपोर्ट मारलेलो आसा। कित्याक लोकांचो विश्वास, भावार्थ, जी श्रद्धा ह्या वर्साक जे लोक भावार्थी ह्या देवळांत येताले गायब आसा, जात्रा कॅन्सल जाल्लो आसा, ह्या निमतान आमी हो ग्रावंड रिपोर्ट कुड्डेच्यान मारलेलो आसा। कित्याक लोकांक आमी खंय तरी ह्या माध्यमांतल्यान देवूळ जे ह्या वर्साचे दाखोवपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा, जेंकां कोणाक ही कवरेज वतली तेणी खंय तरी आमच्या ह्या व्हिडियोग्राफींतल्यान खंय तरी देवाचें दर्शन ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान खंय तरी घेवचें, ह्याच खातीर आमी हो जो वतांतल्यान चलून येवन त्रास घेतलेलो आसा। कित्याक लोकांचे खातीर थोडे हांगा जे श्रद्धाळू आसा ते आयिल्ले आसा, जार जाल्ले आसा, बसलेले आसा, पूण तेणी म्हणलां की आमी वार्शीक हांगा येता, वत तरी देवाचो विश्वास, वत तरी सोमेश्वराचो फोर्स, आनी ह्याच खातीर जो देव राखता त्या देवाक लोक विसरना, आनी ह्याच खातीर आमी कुड्ड्यांक आसा। देव बरी करूं।
चले ये सांस किस तरह, हे शिवाय शंकरा, मेरा कर्म तो ही जाने क्या बुरा है क्या भला।